हांव ग्रामपंचायत बेतोडा निरंकाल कोनशे कोडाचो नागरीक. आमी गणपती देवस्थान आसा त्या देवळा कडल्यान एक जो पळय नालो गेल्लो आसा व्हांवून उदक वचपाचो नालो आसा त्या नाल्या कडेच आसा आनी त्या नाल्यांतल्यान आयज घाणीचें उदक व्हांवून वयता आनी तें उदक आमच्या कुर्टी वाठारांतल्यान तें फुडें वचोन आमच्या गावण्या सुद्दां वयता. आनी हें उदक सद्या पळयत जाल्यार न्हांवपाचे सारके परिस्थितीचेर ना. त्या उदकाक घाणीचें साम्राज्य पसरलेलें आसा आनी तेजेर खंयच्याच आमच्या पंचायतीच्या अजून मेरेन म्हाका दिसता इन्स्पेक्शनाक कोण येयल्ले ना. कित्याक वारंवार गेले प्रत्येक वर्सा ह्या नाल्या खातीर लोकांची कंप्लेंटी येता पूण ही पंचायत हेजेर दखल घेयना. तरी आसतना जे डिपार्टमेंटाक हे लागताले आमचे हेल्थाच्या डिपार्टमेंटाक म्हूण किंवा कन्सर्न डिपार्टमेंट खंय लागताले तेणी हेजेर इन्स्पेक्शन करून ताबडतोब हे नाल्यांतल्यान जे पळय उदक सोडटा तेजेर त्या मनशाचेर कारवाई करची. हांव स्वता 15 वर्सां तरी जालीं पोल्युशन बोर्ड केला. पोल्युशन बोर्डा पयलीं कलेक्टराक गेली, पोल्युशन बोर्डा गेली, हेल्थाक गेली. म्हाजे कडेन काही कॉपी उरल्या, काही आतां काबार जाल्यो. आनी करून आमी पोल्युशन कंट्रोलाचे मनशाक हाडून हांव, आमचो पंच हरीश, मागीर संदीप पारकार, आमी तिगांनी हाडून इन्स्पेक्शन केलें हांगा सगळ्याक सांजचे हाडून. तेंच्यांनी कितें तरी तांकां एक्शन घेवची म्हणून पंचायती कितें धाडलें पूण जावं काय ना म्हणून आतां हें परत. हांगासर एक 15 दीस जाले हांगा एक उदकान कितें तरी एक जे एसीड आसा ते एसीड हांगा सोडले गेले वयता आनी हेका लागून हांगा उदकाचो जो वास आसा हितून ते वास हांगा प्रचंड पसरलेलो आसता. आनीक हे रातचे हांगा खंय सोडटा आनी दिसाचे हांगा दिसभर हांगा जर पळयत जाल्यार हांगा दिसभर उदक जें आसा उदकाक हांगा वास मारलेलो आसा. ताका लागून आमी हेच वर्सा न्हू तर हे प्रत्येक वर्सा हें अशेंच घडटा आनी गेल्या वर्सा अशेंच घडलेलें आनी हांगा नुस्तीं बी सगळीं मरून गेल्लीं आनी ताका लागून कन्सर्न डिपार्टमेंटान हांगा येवन हे इन्स्पेक्शन करचें अशी मागणी आशिल्ली लोकांची आनी तेच प्रमाणे ह्या वर्साय बीन आतां अशेंच जाल्लें आसा. आनीक आमी एक बायट आयकल्या की पणशीकार जो आसा आमचो महेश पणशीकार साहेब तेणें अशें म्हटलेलें आसा की हेतूंतल्या हेका लागून आपूण हायकोर्टान वचपाची आमची तयारी आसा अशें म्हणून. आनी आमी बेतोडेचे नागरीक ह्या नात्यान आमी अशें म्हणटात की आमी ताका पूर्ण पाठिंबो दितले हेका लागून. कारण हें जें आसा हें खंय तरी कायद्याच्या कचेरीच्यान वचूनच बंद जावपाची आयज गरज आसा. The voice for Coin.